संतोषान व्हड उल्हासा सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान खात्या काळजा धन्य तुका भेटयता संतोषान व्हड उल्हासा सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान खात्या काळजा धन्य तुका भेटयता पवित्र स्नानांत आमकां नवें रचन केला पवित्र सभेंत आमकां नवें मिसाळ दिला तुझ्या उपकारा करता पाटयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उताराय कोंकत्रेका जिणेंत तुज्या आमी बागेता संतोषान व्हड उल्हासा सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान खात्या काळजा धन्य तुका भेटयता तुझे कुडीचे आमी मिस्तेक दिसते सादे तुझ्या जिवा तेंपलांत आमी ल्हान व्हड करून दे तुझ्या उपकारा करता पाटयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उतराय कोंकत्रेका जिणेंत तुज्या आमी बागेता संतोषान व्हड उल्हासा सौम्या तुझे समोर आयला बलिदान खात्या काळजा धन्य तुका भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन शांती तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो तिरावणी संस्कारांत पवित्र आत्म्याची मोर घेवचे खातीर आमी हांगा आयल्या पवित्र स्नानांत आमी देवाच्या भुरग्यांचो घन आपणवून पवित्र सभेचे सांदे जावन क्रिस्ताच्या सेवेच्या मणयारपणांत भागीदारा जाल्या क्रिस्त प्रसाद ससनसो जीव दिवचे आत्मी खाण आज तिरावणी संस्कार घेवचे वरवीं प्रत्येक रितीन पवित्र सभे संगी आमकां आसचो बांद घट करता पवित्र आत्मो आपल्या कृपे देण्यानी आमकां घट करता तो आमकां समाजेंत आसले वायट काडून उडोवंक धाडटा सुवार्ता परगटूंक आमकां आयती करता पवित्र आत्म्याची शाश्वती मोर घेवचे आमी सौम्या जेजूच्या जिविताक आनी उतराक साक्षी जावंक जबाबदार जाता हे मणयारपण निस्वार्थपणी पाळूंक गरज आसा ती मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया मोगाळ भावां भयणीनो प्रस्तावनाद्वारे आयचे महत्व आमी येदोळस समजून घेतलें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या पिरगजेची भुरगीं तिरावणेचो संस्कार स्विकार करतलीं पवित्र आत्मो आनी ताच्या देण्यांची भरती ती घेतलीं तर ह्या भुरग्यां पासत प्रत्येक तराने आमी मागया आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक घडीभर आमच्या पातकांचे दूख आमी धरया हांव पातकी सरपदरे देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतन तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पाप केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध
या पासत भजन सदां सांबार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा पेनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, तुवें केल्ली बसोवणी पाळून तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड आनी आमच्या सुमयन जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाक मनशां मुखार आमी साक्ष दिवंक ताच्या धीरान आमकां भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. गणन पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पराक एकुपान सकला देवलो. तो मोयचे कडेन उलयलो. ताणें मोयचेचेर आसलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 म्हालगड्यांचेर घालो. आत्मो तेचेर येना फुडें ताणें प्रवाद केलो. दोग मनीस शिबिरांत रावले. एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेरी आयलो. तो शिबिरांतलो भायर वचून नातलो तरी तांचें नांव हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लें. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. एक तरणाट्याचो मोयचेक हुंचेक
ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हणलें, एदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायेंत हांव मोइजेची सेवा करूंक आसलेल्या नोनाच्या पुता जोशवाक ताणें सांगलें, मोइजे म्हज्या धन्या ताका आडय. मोइजेन ताका साप दिली, म्हजे पासत तूं मोसरी चलाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवाद जालो जाल्यार आनी सर्वेस्परान ताका सगळ्यांक आपलो आत्मो दिलो जाल्यार बरें जालें. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीचो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराचो अज्ञानितीचो काळजाचो संतो. सर्वेस्पोराची शिकवण भोव बरी, जीवाची ती घटाय. सर्वेस्पराचे नियमामती गुजवाळ, नेत्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्पराचे भेबिरान भोव पवित्र, सदांच बाळटले. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपार, ते सगळे नीतीचे. सर्वेस्पराचो अज्ञानितीचो काळजाचो संतो. तांतू मेळटा तुझ्या सेवकाक खरी जाणवाय. तांकां पळो दिवन वडना तो सोडता. आपल्या सगळ्या सुखींची कोणा वळूक आसा. देखून नेणारपणे केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगो. सर्वेस्पराचो अज्ञानितीचो काळजाचो संतो. सर्वेस्पराचो अज्ञानितीचो काळजाचो संतो. सांत जाकोबाच्या पुस्तकांतले वाचप. भाव भयणीनो, तुमच्या मदल्या गिरेस्तांक एक उतार सांगता. तुमच्या वयर येवचे आसात त्या अनवारा खातीर तुमी रडजय आनी विलाप करीजय. तुमचो दुडू कुसून गेला, तुमची नाजूक मुस्तायकी सांडसीन कांतयला. ती तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक माती खेल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितली. अंत लागीं पावल्ल्या ह्या काळार तुमी दिर्वे पुंजयला. पळया, तुमची शेतां लुवल्ल्या वावरड्यांची माजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरला. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी तांच्या हाल हवालाचे सप फौजींच्या दन्याच्या कानांत पडल्यान. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशालयेन जियेल्यान आनी तुमची काळजां मासाक कातरच्या पुश्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्यान. निरपराध्यांक गुन्यांवकार कर, तुमी तांकां जिविशी मारल्यान. ती तुमकां आड रावंक नात. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia.
Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. उतर तुझे सोम्या दिवो मोजा बेटा प्रकाश सांगो मोजा दिसपट्या जीवना Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सोबे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जुवावन जेजू लागीं म्हणलें मेस्त्री तुजे नवी देवसार सोडयतेल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आड व्हरलें जेजून ताका जाप दिली ताका आड व्हरनाकात म्हज्या नांवान असर्यां करन दुसरेच घडये म्हजे विशांत अपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमच्या पक्षाचो तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणल्या खातीर कोणी तुमकां एक कॉप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय 2 हात आसून यमकंडाच्या पालवाना तसल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास 1 हात आसून तुवें जिवितांत भितर सचें तुका कित्याकी बरें आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय 2 पांय आसून यमकंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास थोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कित्याकी बरें आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड 2 दोळे आसून यमकंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कित्याकी बरें थंय खावपी किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो केदींच पालवाना देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता थिरावणाच्या उमेदवारांक हांव आपोवणें दितां तुमी तयार करून उबे रावात गवळी बापा आमचे सास्तान सांत अंतोन फिर्गजेच्या ह्या 60 आनी 2 उमेदवारांक तुमचे मुखार हजर करूंक हांव संतोश पावतां पिर्गस यासक बापानो तांकां पावते परी तरबेत केल्यांत आनी हो सक्रामेंत घेवंक तीं तयार आसात पवित्र सभेच्या सक्रामेंताच्या जिवितांत भाग घेवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून
दोतरणेच्या शिकवणेक हजर जावन रेतीर आनी हेर चटवटिकेनी भाग घेवन आनी जिवितांत क्रिस्ती सेवा दाखोवन ही उमेदवारां क्रिस्माक आयतीं जाल्यांत. देवाच्या कृपेंत तांणी सकत आपणायल्या आनी आमच्या समुदायाच्या मागण्या आनी देखीन पाठिंबो तांणी जोडला. आतां तीं थिराणी संस्कार विचारतात. तांचे शिकोवपी आनी वडिलां लागीं विचार करून समजल्या उपरांत तीं आयतीं आसात म्हूण हांव साक्ष दितां. म्हज्या मोगाळ पोदोर मोदोरनेनो, क्रिस्ती जिवीत आनी सक्रामेंतांत वाळटा ती जबाबदारी हळवायेन घेवंक जायना. देखून ह्या उमेदवारांनी विचारलो क्रिस्मसाचो सक्रामेंत हांकां दिवच्या आदीं पवित्र सभेन हांचे संगे पयन केल्ल्या पोदोर मोदोरने लागीं समजोन घेतिल्लें बरें. ही उमेदवारां आस्तिरावनी घेवंक आयतीं आसात. ह्या बावार्थी जोम्यांतल्या म्हज्या भावां भयणीनो, हांव तुमचे लागीं विचारतां, आज ह्या आमच्या भावां भयणींनी तिरावणी घेवंक तुमकां खुशी आसा? म्हज्या मोगाळ उमेदवारानो, तुमचो पिर्गस याजक, पोदोर मोदोरनो, कुटुंब आनी सांगाती पिर्गसगारांनी तुमचे उद्देशी दृढ परगटणी केल्या. आतां तिरावणी संस्कार घेवंक आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी गटाय आपणावन क्रिस्ताच्या बरेपणाचें जिवीत जियोवंक तुमी तयार आसात? क्रिस्त तें मोगाळ भावानो आनी भयण्यांनो, आनी प्रत्येक सावन तिरावणेचो संस्कार स्विकार केल्ल्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आमी इलेक्ट्रीक वायरां पळयल्यांत. तातूंत वीज सकत आसा, पूण आमकां ती कळना. दोळ्यांक आमकां पळोवंक ती दिसना. पूण तुमी एक स्विच ऑन करा, लायट पेटतात, फॅनांक घुंवतात. कित्याक त्या वायरांनी ही सकत सदांच वाळोनूच आसा. वाऱ्यांत संगीताची लारां आसात, ती आमकां आसात म्हूण कळनात. कानाक आमकां आयकनात. घरा वचून रेडियो ऑन करा, मधुर संगीत आमकां आयकोंक मेळटा. वारें सगळ्यांनी आसा, जायते फावटी ताचें अस्तित्व आमकां कळना वा आमी तें गुमानाकी व्हरिना. दर्या तडीर वसा, थंयसर थंड वारें व्हाळटना आमच्या जिवांत एक नवो उल्हास कसो भोगता. वाऱ्याची सकती कितें म्हणलें आमी जाणाव. जड वारें आयलें तवळ केदें व्हडलें रूख जाल्यारय धरणेक आपटतात, गारां कोसलोन पडटात. कित्याक तसली सकत त्या वाऱ्याक आसा. वाऱ्या विणे मनीस जियोंक शकना. आमकां हर एकल्याक हें गरज आसा. आनी हांवें म्हळें वारें सगळ्यांनी आसा. तेच परी पवित्र आत्मो सगळ्या संवसारार तो आसा. हर एकल्याक नव्या जिवान तो भरता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, रचनेच्या आरंभा आदींच देवाचो आत्मो आसलोलो. आनी उत्पत्ती ग्रंथांत आमी परत वाचता, उदकाचेर तो वसतालो म्हणून.
सोडवणेच्या चरित्रेची पानां आमी उगडून जाल्यार थंयसर पवित्र आत्मो रायांतय निती करता ते प्रवाद्यांतय आसलो आमकां कळटा. तांकां दिल्लें तें मिसांव तांची ती जबाबदारी पाळूंक पवित्र आत्मो तांकां आदार दितालो. सांगातास देवाचें उतर आसा तशें भियाविने परगटूंक तांकां तो कुमक करतालो. नव्या सल्ल्याक आमी आयल्या तर पवित्र आत्म्याची विविध गणितां आमच्या दोळ्यां मुखार ते दवरलेलीं आमकां वाचूंक मेळटात. आनी देखून थोडो वेळ आमी ह्या विशयांत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पवित्र आत्मो मरियेंतय पयलें देवान आयलोलो. बडव्यान बरी खबर हाडलेल्या वेळार मोरी खालतिकायन जबाब दिवन म्हणाली, आपले हांव जावन आसा सुमयाची चरण दासी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आनी त्या वेळी पवित्र आत्म्यान ती गर्भेस्त जाली आनी देवाचो पूत तिच्या कुशव्यांत मनीस जालो. मरी आपली मावसे भयण एलिझाबेथची भेट करूंक गेल्ल्या वेळार तिच्या नामान असो शब्द एलिझाबेथच्या कानांत पडलोस. तिच्या कुशव्यांतल्या बाळकान संतोषान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणाली, म्हज्या सुमयाच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें भाग कशें म्हाका फावो जालें. मात्र न्ही, एलिझाबेथच्या कुशींत आसल्या बाळकाचे म्हणजे जुआंव बावतिस्ताचे सैबाचें पातक धुवन गेलें. मंदोरून आमी पळयलें जाल्यार मरियेन जेजूक तेंपलांत भेटोवच्या वेळी सिमियांव प्रवादी आनी आन्ना प्रवादीन त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन तेंपलाक येवन पावली आनी थंयसर बाळका जेजूक तांणी देखलो आनी सिमियांवन ताचे विशीं प्रभात केलो. म्हणून एक तालवार आसपास तुज्या काळजांत रमतेली. वो बाळ सबारांच्या पडण्याक तशें उठोवण्याक खारान जातलो. जेजू पवित्र स्नान घेवंक जॉर्दान न्हंयच्या तडीक गेल्लो आनी थंयसर स्नानीक जुआंव बाप्तिस्ता लागीं तो पवित्र स्नान घेवन उदकांतलो वयर येत आसतना ताचे वयर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपाचेर येवन देवलो. पारवो आमेचा नांव शांतीचो समाधानाचो गुर्त तो जावन आसा. जेजू पवित्र आत्म्याक आपल्या मनशा सैबान आयकतालो आनी ताणें दाखयल्ले बरी तो चलतालो. ताच्या पवित्र स्नाना उपरांत देवसारान ताका ताळच्याक पवित्र आत्म्यान जेजूक मरुभुमी केलो. पूण त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजून सैतानाचेर आनी ताच्या ताळल्यांचेर जैत वेलें. भावां भयणीनो, तिरावणेच्या संस्कारांत पवित्र आत्म्याची कृपा प्रत्येक तरान आमी जोडटा आनी ताचे वरवीं क्रिस्ताच्या शिपाया बरी देवसराच्या ताळण्यांचेर ताच्या वडण्यांचेर झुजोवंक आमी सकतल्या.
जेजू लोकांक बरी खबर परगट करीत आसलोलो आनी ताची शिकोवन आयकोंक जायतो लोक ताचो फाटलाव करून येतालो. तांचे पैकी जुदेवांचो मुखेली निकोदेम जुदेवांच्या बियान जेजूक मेळोंक रातच्या वेळार येतालो आनी जेजू ताचे कडेन सबार संगती विशांत उलयल्लो. निकोदेम जेजू लागीं विचारता, मेस्त्री, ससन जिवीत हांवें जोडी जाय तर कितें करी जाय? आनी जेजू जबाब दिता, तुवें परत्यान जल्मल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगोंक साध्य ना. निकोदेमाक ह्या उतरांचो अर्थ समजना आनी देखून तो जेजू लागीं म्हणटा, हांव सैनाचो अधिकारी, येदो व्हड मनीस, हांवें परत म्हज्या आवयच्या गर्भांत रिक्षें तरी कशें? पूण जेजू ताचे लागीं उलयल्ल्या उतरांचो अर्थ वेगळो जावन आसलो. जेजू म्हणालो, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान तुवें जल्मल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगोंक साध्य ना. जेजून चांगली उतरां पवित्र स्नाना विशीं म्हणलें आमी समजता. हाचे वरवीं आमी परतून जल्मता आनी पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्यांनी कुरपेचो तो नवो जीव घालता. निमाण्या जेवणा वेळी आपल्या धर्मदूतांची अस्खतकाय समजून आपल्या पवित्र सभेचे फुडारी जावन आसल्ल्यांक जेजू पवित्र आत्म्याची ससाय बसयता. तुमकां आनी एक पराक्लीत हांव धाडटलो, तो स्वताचो आत्मो हांवें तुमकां सांगल्यो सर्व संगती तुमचे मतीक हाडटलो. पराक्लीत म्हळ्यार आधार वा बुजोवनदार, जो घटाय दिता तो जावन आसा. आपूण जिवन जाल्ल्या दिसा जेजू धर्मदूतांक माळयेच्या कुडांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतलीं, कोणाची फाटीं दवरतात ती उरतलीं. काकुळतीचो संस्कार जेजून ताच्या मोगाच्या आत्म्या वरवीं आमकां दिला. हाचे वरवीं आमची पातकां बक्षतात. होगडायले ती कुरपां परत आमी जोडून घेता आनी देवाची भुरगीं जावन जियोवचे भाग आमकां पावस जाता. आपणे केल्ली ती बासोवणी जेजू पाळटलो म्हणून सत्मांदन धर्मदूत सेनेकलांत 9 दीस मरिये सवे मागणें करण आसले. आनी पेंतेकोस्ता दिसा कितें घडलें आमी सगळीं जाणाव. एका दिसांनी सर्गींत हांवें एक आवाज जालो, झड वारें आयलें आनी तें आसलेले तें घर भरलें. पवित्र आत्मो अवंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर पेंतेकोस्ता दिसा उज्यांच्या जिबे रुपार देवलो. धर्मदूतांत वरती एक बदलावन जाली. येदोळ पर्यंत बियान कावजेनेर आसलेले ते पवित्र आत्म्याक स्विकार करतस धैर्यान आनी सक्तेन भरले जेजूचे साक्षीते जाले. जेजूची ती बरी खबर वा सुवार्ता ते आतां परगटूंक लागले. सबारांच्या मना परिवर्तनाक ते कारण जाले. जेजूचे
खरे आनी बरे शिस्ते जाले सुवार्थे खातीर जेजू खातीर आपलो जीव दिवंक सयत ते आतां फाटीं सरले नात आनी कितें तांणी परगट केलें म्हणाले ते तुमी जुदेवांनी शास्त्र्यांनी आनी पारिसेवांनी जेजूक कुर्सार जिवेशी मारलो पण आपणे बसयल्ल्या प्रमाणे तो जेजू पुनर उठला ताका आमी पळयला आमचे मोदें तो आसा आनी हें सत आमच्या कुडींत स्वास आसता वरेक आमी परगट करता आनी ही ती बरी खबर धैर्यान ते परगट करी लागले भावां भयणीनो तोच तो पवित्र आत्मो सुरविल्या क्रिस्तांवांचेर देवान आयलोलो परिणाम जावन सुरविले क्रिस्तांव एक कूड एक कुटुंब एक समुदाय कशें एका काळजान मोगाच्या बांदांत जियेतालीं पवित्र आत्म्यान तांकां सुमेस्तांक एक कुटुंब कशें एकवट आयिल्लें त्याच पवित्र आत्म्याक पवित्र स्नानांत आनी प्रत्येक तरान तिरावणेच्या संस्कारांत आमी स्विकार केला तो पवित्र आत्मो आमचे ते जियेता हांवें आनी तुमी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक कान दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आसा आनी अशें क्रिस्ताचें सारकें आमचें तें आमी खंचोवंक आसा दिसा दिसपडत्या जिणयेंत क्रिस्ताची ती बरी खबर उतरांनी तशें करण्यांनी आमी ती परगटूंक आसा आनी गरज पडल्यार त्याच क्रिस्ता खातीर पवित्र सभे खातीर जीव दिवंक सयत आमी फाटीं सरनाय तर मोगाळ भावां भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमच्या पिरगजेचीं 62 भुरगीं आज हो संस्कार स्विकार करतलीं तोच तो पवित्र आत्मो मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवलोलो तांचेरय देवान येवं दी म्हूण आमी मागया त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान त्याच क्रिस्ताचें सारकें आपणावन त्या क्रिस्ता खातीर जियोंक तो तांकां आदार दिवं दी आनी अशें क्रिस्ताचे खरे आनी बरे पाटलावदार ती जावं दीत म्हणून प्रत्येक तरान तांचे पासत आमी मागया मोगाळ भावां भयणीनो पवित्र स्नानाच्या दिसा ह्या भुरग्यांच्या तर्फेन तुमी आवय बापायनी पदर मदोरनी भावार्थाची उसारणी केल्ली सैतानाक आनी तरच्या करण्यांक पाठ करतल्या ह्या भुरग्यांक क्रिस्ती धर्मांत आनी शिकोवणेंत आमी वागयतल्या म्हूण तुमी बासतिल्ली हीं भुरगीं आज वाडोवन आयल्यांत भावार्थाची समजोनी तांणी जोडल्या भावार्थ उसारूंक तीं सकतात तर तांचे बराबर आमी भावार्थाची उसारणी आतां करुया सैतानाक आनी सगळ्या ताच्या कामांक सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात सर्व पदवेदरा देवा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सतमानतात जेजू क्रिस्तसो एकलोच पूत हांव कुंवार मरयेंतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पेलो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सतमानतात बापा आनी पुतातान उपसल्ल्या आमच्या जीवदातारा आनी आज क्रिस्मसच्या सक्रामेंतांत तुमकां मेळटा त्या पवित्र आत्म्याक तुमी सतमानतात कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें पुनर्जिवनपण
आणि ससनाचे जिवीत तुमी सतमानतात हो आमचो भावार्थ हो पवित्र सभेचो भावार्थ हो उसारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सुमया मरे पात मोगाळ भावां भयणीनो देवान आमच्या बापान पवित्र स्नाना वरवीं आपल्या विंचलेल्या पुतां धुवांक ससनीक जिविताक नवो जल्म दिला आपल्या पुतां धुवांक बळवंत करच्याक तांचेर पवित्र आत्मो वतूं आनी तांणी देवाचो पूत क्रिस्त सारकें जायचें तांकां तो माकोमन मौनपणी ह्या भुरग्यां पासत सर्गी बापा लागीं आतां आमी मागया सर्व पदवेदरा देवा आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या बापा उदकान आनी पवित्र आत्म्यान तुज्या पुतां धुवांक पातकांतलीं सोडयलीं आनी तांकां नवें जिवीत दिलें तुज्या पवित्र आत्म्याक तांचो शेरोती करून पाटय जानवाय आनी गिन्यान बोध आनी गटाय समजोनी आनी भक्त तांकां लाभय आनी तुज्या भिरांतेन तांकां बरें क्रिस्ता आमच्या सुमया मरे पात पवित्र ये देवो आनी सर्गीता उजवाडाचे तुझे ये मोगाळ भावां भयणीनो देवाच्या पवित्र आत्म्यान एक भावार्थ एक बरवसो आनी एक मोग आमकां दिला तेच परी एका मनान आमच्या सर पदवेदरा बापाक आतां आमी उलो मारया तुमची जबाब सोम्या आमचे मागणे आयक सोम्या आमचे मागणे आयक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी थिरायलेली ही देवाची भुरगीं भावात आनी मोगार बांदिल्ल्या जिविता वरवीं क्रिस्ताक सास दिवं म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागुया सोम्या आमचे मागणे आयक हांकां भावार्थांत ल्हान व्हड केल्या ती आवय बापाय आनी पोदोन मोदोन उतरान आनी देखीन तांकां क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक उमेद दिवं म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागुया
सौम्या आमचे मागणे ऐक. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, जेराल्ड लोबो आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त गवळ्या बराबर पवित्रात्म्या वरवीं एकवटलेली पवित्र सभा भावार्थाच्या आनी मोगाच्या एकवटान सोमी जेजू परत्यान येसर वाडत वचूं म्हूण सर्वेश्वरा लागीं मागुया. सौम्या आमचे मागणे ऐक. समेस्त मनशां एका देवाची रचना आनी भुरगीं जाते कातेचो आनी देशा राष्ट्रांचो भेद नासतना एकामेकाक भाव भयणी म्हूण वळखून देवाचें राज्य म्हणजे पवित्रत्म्याची शांती आनी संतोष खऱ्या मनान सोदूं म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागुया. सौम्या आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालती प्रार्थना देन तूं मानून घे. दिसा दिसपडत्या गरजेंत जें कितें आमकां फायद्याचें तें तूं लाभय. पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं आमी चड आनी चड तुजे सारकें जायसें कर. या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवे. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुद्वेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदावाक सरस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, आपल्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान जेजून आमकां पवित्र आत्मो घेवंक फावो केलें. त्याच मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आतां वांटो घेवं. पवित्र आत्म्यान आमी बरो तुज्या पुता सारकी आमी जावं.
आनी दिसान दीस चड आनी चड आमी ताका साक्ष दिवंक पावो. हें तुज्या पुताद्वांचे अत्रेक दयाळपणी पंथाक पावय म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. तोच सोमी आमचो वंश सर्गार सोडलो आनी महिमेवन जावन तुज्या उजव्याक बसलो. आनी बसयलेलो पवित्र आत्मो आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर ताणें धाडलो. देखून देवदूतांच्या सरदाळबारा संगतीन आतां सदां निरंतरी मानान काळजान तोंडान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता तानाचे. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र सगळे तुजे रचनान तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेन ते तन अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक आशा परसा तूं जमयत तसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परत येवन जालो ते राती ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात.
ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो वतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा आमचे सर्वने पसत तुज्या पुतान सोसल्या कश्टा मरणासो ताच्या अनंतरीत पुनर्जिवनपणासो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरे आनी जेजू सवे कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मोरयेच्या आनी तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगातां तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या जेराल्ड आयजक आमच्या गवळी बापाच्या संगातां पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मुनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे तुजे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोवंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणी आमी आतां मागया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता
तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्याय सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची सिडी संवसाराचें पाप काडटा ती सिडयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी जायकी सुभागी. सोम्या तूं भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांचो म्हाका भलायकी मेळटली.
तुया सर्गींच्या बापा जांकां तुवें पवित्र आत्म्यान माखलाय आनी तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान पोसलाय ती तुजी भुरगीं ह्या उत्तम देण्याच्या गटायेन सगळ्या आडकळींचेर जैत व्हरून आपल्या पवित्र जिणयेन तुज्या सभेक संतोश दिवंक पावो आनी तांच्या क्रिस्ती साक्षीपणान भोव करून प्रितीमोगाच्या करण्यांनी तुजी सभा प्रितमेचेर वाडत वसो हे आमी मागताव तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमच्याही सोबे आसो. देव बाप उजवाड आसो दातार ताणे जेजूच्या सिसांची मोना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिव आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरो. आमेन. सिसांचेर जिबेर उपार दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर वायट बसपण उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करो. आमेन. एकच भावार्थ उसारून परगटो वेगवेगळ्यो मनशांच्यो बसो देवान एकठांय केल्यो त्याच भावार्थांत तो तुमकां थीर करो आनी जे बापाक तुमी आतां भरवशान अत्रेकतात ताका रूप भोगूंक तुमी पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदां आसो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचो चलो उजवाड आमचो फांको गैरान आमी बरोवन परगट्या क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पासून झुजो संतोष सगळ्यान हाडून जावया सासमोगान. जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ कुर्बेन सर आमी आसो जियेचें घर सदां जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ कुर्बेन सर आमी आसो जियेचें घर सदां मोगाळ पुता सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. मगे अंतरसाचे करवेन नियर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.